कृप चेने बुद चेने पवित्र चेनवी आमेन आमच्या स्मिया जेजो ख्रिस्तची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रत्न सो एक वड तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो बाळो जेजू तई मगाच्या भवनो आणि बहिणीनो या सकाळींच्या वेळा बाळो जेजू तई उपकार डोंक आम्ही हंगासर आसा बाळो जेजूनो आमकां धैर्य दिला रक्षण दिला सर्व संतींनी आमकां सांभाळला आणि ह्या देखून हंगासर आम्ही आसाव आयच्या दिसा मार्तीर डेनीस आणि रिदेंतस ह्या दोघा महान व्यक्तींचे स्मरण आम्ही करता हे आमकां भोव आप्त कित्याक म्हळ्यार डेनीस आणि रिदेंतस कार्मेलीत मार्तीर जावन आसात रक्तसाक्षी जावन आसात दुसऱ्यान ते गोंयांत वस्तेक नासले थोडो तेंप थोडो काळ गोंयांत ते आसले भारताचे न्ही गोंयांत ते आसले आणि ताच्या उपरांत कोणी वसोंक तयार नासल्या जाग्याक मिशनरी जावन ते गेले आणि थंयसर ताणी मार्तीरपण स्विकार केले असल्या ओरबेस्त आणि देवाच्या कृपेन भरलेल्या दोघा मार्तीरांचे स्मरण आम्ही करत असताना आयच्या दिसा आम्ही आमचो भावार्थ ख्रिस्ती जिवीत उर्बेन जिवंक त्या जेजूची कृपा मागोवन घेवया ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमचे इरादे आमची मागणी तशेंच आमच्या कुटुंबाची भलायकी आणि समाधान जेजूच्या आदी समर्पण देवया तसो जेजू आमकां आशीर्वाद आणि बरो दी म्हण मागया हे घडीभर आमची पातकां वळखून घेवया खालत्या काळजान सांगात आम्ही म्हणया हांव पातकी सर्वदार देवाक आणि तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुण्या अनुसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान अनुसारून वायीचो आदार उण आणि बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या वसो भग्यम सदां संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनती करात म्हणून प्रार्थना मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकुळत करू आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सासणाच्या जिवीताक पावो मोगाळ बापा तो मई पसन फव करताय ते आत्मिक वकात अधिक अमका लाभच्याक खतखती दात्रे गाणी हे पवित्र रीती स्वामी फळ काढसो म्हण तुझी खुशी तर आमची काळजां तुझ्या पवित्रत्म्यान सड आणि सड भर आणि उर्बेवंत कर आमच्या सुमिया तुझ्या पता जेजू ख्रिस्ता वरवी तो खरो देव तुझे सुमे पवित्रत्म्याच्या एकपणांची येता आणि रसभर सलयता सासणाच्या सासणा उगडापणाच्या पुस्तकांतले वाचा उपरांत सर्गीन तावन देवन येता तो अनेक देवदूत हांवें देखलो ताचो अधिकार इतलो व्हरतो की भुमी सगळी ताच्या परजळान प्रकाशीत जाल्ली तो व्हडल्या ताळ्यान म्हणा लागलो पडलें पडलें ते महाबाबिलोन ते देवसाराचे साणे आनी अशुद्ध अत्म्याचे ठाणे जावन पावले वय ठाणे ते अशुद्ध आनी हळशीक सुकण्यांचे तेदवा एक बळवंत देवदूतान व्हड एक दांत्या पेडा सारको फातर घेतलो आनी तो दर्यांत उडोवन म्हणे हे परी बाबिलोनाक त्या महाशहरात वयर तावन काण जोरान सकला आपटीतले ते परत्यान बिलकूल दोळ्यांच्या दिश्टीक पडचे ना
किंदरीर केल्तेल्यांचो गीतांग उप्यांचो पिर्ल फुंकतेल्यांचो आनी तोतुरी वजयतेल्यांचो आवाज तुजे थंय आयकूंक मेळचो ना. खंयच्याच कसबाचे मनीसी ह्या फुडा तुजे भितर आसचे नात. दांत्याचो आवाज तुजे थंय परत्यान आयकूंक मेळचो ना. दिव्याचो उजवाड तुजे थंय प्रकाशचो ना. व्हंकले नवऱ्याचो ताळो तुजे थंय आयकूंचो ना. कित्याक तुजे व्यापारी पृथ्वे वयले सावकार जाल्ले आनी तुज्या माट मंत्रांनी चोर जनांगांक तुवें फटयल्ली. हाचे उपरांत सर्गी एक व्हडल्या जमाची भोवशी म्हाका आयकली. ते म्हणटाले आल्लेलुया. तारण महिमा आनी पदवी आमच्या देवाची. कित्याक ताणें जिवची फैसलां खरी आनी नीती प्रकार आपल्या व्यभिचारान पृथ्वी भस्ट केल्ल्या त्या कलवंतांचेर ताणें केस्तीचें फर्मान मारलां. ताणें वरयल्ल्या आपल्या सेवकांच्या रक्ताचें ताणें फारीकपण घेतलां. परत्यान ते भोग मान म्हणा लागले आल्लेलुया. ती भस्म जाताना उडता तो धुवोर वयर सडत आसा. वय खळा नासतना सडत आसा. ते दुवा देवदूतान म्हाका सांगलें बरय हे बरय. शेळयेच्या लग्न उत्सवाच्या जेवणांत आपयल्यांत ती भागी. देवाचे उतार हे सर्वेस पर तुमचे सवे हासो सालोका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. जेजू आपल्या शिशांक म्हणालो जेरुसलेमाक सैनानी बेडो गल्लो तुम्ही देखता ना तासो बी बाड लागी पावला म्हण जाणा जाया. त्या दळा सुदयांत आसात ते दोंगराक पळण धावो शहर भितर आसात ते भायर धावो आनी नाडांत आसात ते शहरा भितर रिगना जावं.
कित्याक पवित्र पुस्तकी बरोवन आसलेले घडोवन येवचे खातीर फारीकपण घेवचे दीस ते हा बिरमो त्या दिसांनी गर्भिण्यांचे आनी पानोदी तेलांचे गांवाचेर भिरांकूळ कश्ट येतले आनी देवाचो क्रोध हे परजेचेर देंवतलो. थोडे तलवारीक बळी जातले आनी थोडे परकी देशां मदें गुलाम जावन शिंपडतले आनी हेर जातींच्यांक म्हण निर्मिल्लो काळ काबार जायसर जेरुसलेम शहर अन्य जातींचे आपल्या पांयांतळा मस्त येतले. सूर्याचेर चंद्राचेर आनी नखेत्रांचेर खुणा दिश्टीक पडटल्यो. भुंयचेर दर्याची आनी उसमळारांची गाज आयकून लोक भियान कंगाल जातलो. अंतराळाच्यो सक्त्यो सुलोकतल्यो जाल्ल्यान संवसारांत कितें घडोवंक आसा तें कोण जाणा म्हण चिंतून मनीस भियान शिरी सुकतले. तेदवा मनशा पद वर्ते पदवेन आनी महिमेन कुपांचेर आयिल्लो दिश्टी पडटलो. ह्यो सर्व संगती घडोवंक सुरू जाल्यो म्हणटना धैरान उबे रावा आनी तुमच्यो तकल्यो उबारून धरा. कित्याक तुमची सडवण लागी पावल्या म्हणून जाणा जाया. देवाचे अवतार हे बाळो जिसू ते मोगाच्या बाबानो आनी भयणीनो हांगासर बायबल सगळीं वाचल्लीं कोणी आसात गे सगळो बायबल पोरणो तेस्तामेंत आनी नवो तेस्तामेंत एकली आसा दोग जाण आसात दोगांत गे इलोजीची गजल न्हय अभिमानाची गजल कोणें सगळो बायबल वाचला हांगा दोगां आसात भायर आसतली ओके बाबा आसुल्ल्यांत निमाणें पुस्तक खंयचें जुवांव केल्लें उगडापण तें वाचलां गे तुमी वाचलां समजलें गे कांय म्हणी समजलां गे इल्लें इल्लें समजलां मस्त सांगती समजवनात वय तें समजूंक तितलें सुलभ ना अर्थ कर्म घेवचे परस अपार्थ कर्म घेवचे चड त्या बुका विशयांत समजवचे परस कन्फ्युजन जावचें चड मात्र न्ही वाचले उपरांत अनेक लोक सांगतना आमकां जाय जाल्ले बरी सांगलें चड त्या देखून जो हांव केल्लें उगडपण पुस्तक वाचतना ताची हिस्ट्री कितें ताचो इतिहास हें सगळें समजोवन जो हांव कोणाक बरयता कित्याक खातीर बरयता हें सगळें समजोवन तें वाचचें भोव गरज आसा. आनी ह्या दिसांनी क्रिस्त येण्याच्या काळाक आमी तयारी करनासाव ह्या दिसांनी चड आनी चड आमी जुळोवन केल्ल्या उगडपणाच्या पुस्तकांतलें तांतलें वाचपां आमी वाचूनच आसा. जुळोव आपोस्तल पात्मोस म्हणल्या एका द्विपांत आसुल्लो आनी थंयसर ताणें देखिल्लीं दर्शनां ताणें पुस्तकाच्या रुपार दर्शनां बरोवन गेल्यांत कसलो संदर्भ तो खंयच्या काळार ताणें बरयल्लें कित्या खातीर बरयल्लें संदर्भ सुरवली पवित्र सभा बाबिलोनाच्या रायांच्या आदीन कश्ट जाताली भोव कश्ट जाताली सुरवली पवित्र सभा तांचे ती निराशा आसली अतृप्ती आसली जायते भोवणी क्रिस्ताक आमी कित्याक स्विकार केला गी म्हणल्यार तसली बगणां आसली क्रिस्ताक फाटलो केल्ल्यांक हेंच गे मेळचे अशी सुद्दां जाणी मेळचे गी असले कश्ट कित्याक आमकां येयचे म्हणल्यार तसलें अतृप्तीचें जिवीत ती जिवन आसली थोड्यांनी क्रिस्तां पण सोडीचें म्हणून चिंतिल्लें आसा. आनी ह्या वेळार असल्यांक असल्या बवार्थ्यांक जुवांव धैर्य देवन बरयता तांकां बळ दिवचे खातीर जेजू निजायक तुमचे मोदें आसा आनी तुमी घट्ट ताचे सांगात रवशा जाल्यार तुमकां कितें इनाम मेळटलें म्हणी तो सांगता. मुगाच्या बवान भेणीनो हाच्या पुस्तकांत दोन शहरां विशांत आमी आयकत दोन शहरां एक जेरुसलेम शहर आनी एक बाबिलोन शहर दोन शहरां आनी ह्या दोन शहरां मदीं खेदाळी झुजां जावचें आमी आयकत ह्या वाचपांत तुमी ह्या वांजल पुस्तकांत वाचता जाल्यार खेदाळी जेरुसलेमाचेर आनी बाबिलोनाचेर खेदाळी झुजां जावचें आमी आयकत जेरुसलेम शहर म्हळ्यार कितें जुवांक जुवांक जेरुसलेम शहर म्हळ्यार पवित्र सभा पवित्र सभा
पूण बाबिलोन शहर म्हळ्यार कितें? बाबिलोन शहर म्हळ्यार सर्व वायट आनी बरयल्लें भुंयार. सर्व वायट खंयचें तुमी नांव सांगा तें सर्व वायट त्या बाबिलोन शहरांत आसा. वायटाचें आक्रमण, बऱ्याचेर वायटाचें आक्रमणा विशांत जुवाव आमकां सोंप्यान सांगता. पूण ताणें वापरली भास मात्र भोव विचित्र आसा, सांकेतीक आसा. पुराणांत पुरो कितें सांगतात पळयात तशें, पुराणांत सांगले परी सांकेतीक रितीन वेगवेगळीं रुपां प्रतिमा वापरून तो आमकां थंयसर सांगता. कित्याक म्हळ्यार ताणें शिदा शिदा बाबिलोना विशांत कांय सांगले परी ना. कित्याक बाबिलोनाच्यांक कितें सांगलां म्हणून समजलें जाल्यार, राया विशांत कितें सांगलां म्हणून समजलें जाल्यार ताचे ताचो जीव रिस्केर आसता. त्या देखून जायते वेगवेगळे संकेत वापरून तो एक संदेश क्रिस्तांवांक दिता. कित्याक क्रिस्तांवांक असले पुरो संकेत समजतात. कोणाक ताणें कितें सांगलां म्हणून क्रिस्तांवांक समजता. देखून ताणें संकेत वापरल्यात. आनी आयचें वसप आमी आयकत हांव थंयसर तो म्हणटा, पडलें पडलें महाबाबिलोन. भोव बरें करून तिणें वाचलें, भोव अर्थ बरें रितीन बरें समजोवचें बरें तिणें वाचलें. पडलें पडलें महाबाबिलोन. खंयचें तें शहर? बाबिलोन म्हळ्यार खंयचें तें शहर? कळीत आसा गे? आद्य 17 तुमी वाचलो जाल्यार थंयसर ताची वळख दिल्या. तांबड्या मनजतीचेर बसलेली स्त्री म्हणून पयलो एकलो दिला. तांबड्या मनजतीचेर बसलेली एक स्त्री, त्या मनजतीच्या मनजतीच्या आंगार देव निंदेचीं उतरां बरयलां. कशें आमी टाटू घालता आतांक आंगाक टाटू घालता, तशेंच ह्या मनजतीच्या सगळ्या आंगार देवाक आत्मान करचें, गाळी दिवची, श्राप दिवची उतरां बरयलांत. आनी हाका ह्या मनजतीक 7 तकल्यो आनी 10 शिंगां आसात. पळय विचित्र, कोणाक समजना कितें हें 10 शिंगां आनी 7 तकल्यो. आमच्या पुरो देवांत सांतांक तोलें पुरो कांय ना. सिदा मनीस जाल्यार मनीसच, 8, 10, 12 तें पुरो कांय ना. पूण हो कित्याक हांगासर बरयता खालें तें? 7 शिंगां म्हळ्यार कितें? 7 तकल्यो म्हळ्यार कितें? 7 तकल्यो म्हळ्यार रोम शहरांत तें शहर बांदून हाडली रीत पळयल्यार 7 दोंगर आसात. 7 दोंगरांनी वेडो गेल्लें रोम शहर. आनी ताचे 10 शिंगां म्हळ्यार 10 जण राय, क्रोरी राय, कश्टिल्ले राय. देखून आमी समजून घेवयेत हें बाबिलोन शहर दुसरें खंयचेंय न्ही, रोम शहर. आनी अनेक वळख थंयसर दिल्या. देवाच्या लोकाचें जेजूच्या रक्त साक्षींचें रगत पियोवन आमाल जाल्ली स्त्री म्हणून वापयला रोमाच्या शहराक. म्हळ्यार तितल्या रितीन क्रिस्तांवांक तांणी कश्टिल्लें म्हणून हांगासर जुवांव बरयता. आनी आसल्या बळवंत शहरांच्या तांचे विशांत जेजू एक बर जुवांव एक बरी खबर आयच्या दिसा दिता. तो म्हणटा, हें शहर बळवंत शहर तुमी कोणेंच ह्या संवसारांत नाश करूंक जायना म्हणून चिंतलें तसलें शहर बाबिलोन शहर पडतलें. कितें अपराध तांचो, कितें वायट तांणी केलां. पयल्यान पयलें क्रिस्तांवांक उक्त्यान क्रिस्तांवपण पाळोवंक तांणी सोडूंक ना. जायत्या तरांची वेगवेगळ्या रितीची दगदोणी क्रिस्तांवांक ताणें दिल्ली रोमाच्या रायान आनी ते परजेन. आनी तितलें मात्र न्हय, ताणी आपणाक सुदेव करचें आसलें. आपूण सुदेव म्हणून व्हडली एक मुर्ती करची आसली. आनी सगळ्या राज्याच्या लोकान आनी आपणाच्या वसाहतू कोण आपणाच्या संगता आसात, आपणे आपणाच्या कंट्रोलर आसात, तांणी सगळ्यांनी येवन ह्या मुर्तीक रायाच्या मुर्तीक मान करूंक जाय, आराधन करूंक जाय म्हणून ते आशयताले. आनी त्या देखून एक कठीण उतर जो हांव बरयता तें जावन आसा, देंवसराचें साण, हळशीकपणाचें ठाणें म्हळ्यार सर्व रितीचें खोटेपण ह्या रोम शहरांत आसले. आनी त्या देखून तांचो नाश कसो जातलो तो म्हण तो बरयता. दांता पेडा सारको फातोर घेतलो आनी दर्यांत उडोवन म्हळें बाबिलोनाक वयर तावन सकल उडयतले. दांत्या पथोर खाण दर्यांत उडयलो जाल्यार कितें जाता? फाटी व्हण हाडूंक हाडले बरी ना. जेजून सांगलें नेंगी ल्हानांतल्या ल्हानांक कोण पातकाक ओडता तांकां एक दांत तांच्या गोमट्याक दांत्या पथोर बांदून दर्याक उडया. कित्याक म्हळ्यार ताणें बिलकूल फाटी आयिल्ली बरी ना. खेंच जो हांव सांगता कितें जातलें, जायतीं खरगां येतलीं.
ख्यास्त पेडा भोक उजो पडतलो धोकोळ येतलो आणि असे सगळे शहर नाश जावन वतले. कोण रडतले तो वळो कोण रडतले हेर राष्ट्रांचे राय असले एक बळवान शहर असे एक नाश जाले नाही झुजांत नाश जाले नाही वा कोणा इब्रो त्यांच्या हातात नाश जाले नाही वा लजेन राय दवले नात पोणो प्राकृतिक विकोपाक लागून उजो पडवनो दुखवळ येवनो मारीची पिडा आणि कसली संती घडवणं प्राकृतिक रीतीनं हे एक राष्ट्र संपूर्ण तर नाश जावचे बरे देवान केले हे पळवनो हेर राष्ट्र पळवनो हेर राष्ट्राचे राय हे पळवन रडतले आणि म्हणतले असले एक बळवान शहर आमच्या मध्ये असले नाही पण असते ना तसले एक भिरंतीन ते रडतले आणि कोण रडतले व्यापारी रडतले कित्याक म्हणल्यार तांच्याकडे जायतो माल असा पण घेऊक मनीस ना मोला घेऊक मनीस ना कित्याक दुखवळ पडला कोण मोला घेऊन कितें घेतलो भीक मागची मात्र गत आणि बाबिलोन शहर रोम शहर भोव गिरेस्त असलं म्हणून आम्ही समजत हांव 18व्या अध्याय तुम्ही वाचले जाल्यार थंयसर एक पट्टी येयला कितें सगळें आसलें कितें नातलें हर एक संगती थंयसर आसल्यो तांचे तें आसल्यो आणि व्यापारी रडतात कित्याक आमच्या लागीं इतलें आसा घेवचे मनीस नात सगळ्या रोमांत घेवचो मनीस ना आणि देखून मगाच्या भावा आणि भयणी त्या उपरांत जो हांव क्रिस्तांवांक थंयसर जीव ज्या क्रिस्तांवांक उलो दिता आणि म्हणटा असल्यो संगती घडतात म्हणून तुमकां केदोळा दिसता तुम्ही भायर सरा थंयसर रावा नाका तो भायर सरा थंय तावनो आणि आयच्या वांचेला ती जेरुसलेम शहर नासांवचे फुडें थंयसर जीव जागोवन दिता असली संगती घडतात म्हणून तुमकां केदोळा कळटात तुम्ही क्रिस्तांवानो थंय थावन भायर सरा थंय थावन धवा दोंगराक वसा शहरा भितर वसा नाकात कित्याक तांचो नास खंडी जावन जाता ते देखून तुम्ही थंय थावन भायर सरा आणि हेंच लोटाक सांगले सोदोम आणि गोमोरा शहर नासांवचे असताना लोटाक ताणें सर्वेस प्रा सांगले तूं हांगासो भायर सर आणि तांतूय लोटाची बायल पाटी वेता वेता आसतना पाटी घेवन पळयली आणि ती मिठाचो कांबो जाली म्हणतात आणि हेंच आज जो हांव सांगता क्रिस्तवांक तुम्ही असल्या संगतीन थांबून भायर सरा मगाचेर हांव आज हे सगळे हो सगळो इतिहास आमच्या मुखार दवरत आसतना आमकां कितें संदेश म्हणून आमी विचारूंक पुरो हांगासर आमी समजूंक जाय एक सगत आमच्या जिवितांत सर्वेस्परान जेजून आमकां समाधानाची वाट कितें म्हणून शिकोवन दिल्या शांतीची वाट कितें म्हण शिकोवन दिल्या भोगसाणेची वाट कितें म्हण शिकोवन दिल्या आणि असल्या वाटेन आमी वसोंक जाय म्हण जेजू आमकां तवळ तवळ शिकयत आसा पूण असले वाटे शिवाय दुसरी वाट आमी धरली जाल्यार वायटाक सांगात दिलो जाल्यार वायट करतल्या सांगात आमी रावतां जाल्यार आमची नास अशेंस जातले म्हणून जेजू आज आमकां उलो दिता चतराय दिता वायट करतात तांचो सांगात स्वा फायद्याक लागून जायते फावटी आमचो फायदो जाता म्हणून आमकां लाभ जाता म्हणून कोणीय कितें फटी मारता फट साक्षी दिता जाल्यार तांकां सांगात दिवंक वसनाघात वायट करतल्या सो सांगात सोडा वायट जे जे कोण वायट करतात तांचे सांगात मेळून आमी वायट केलें जाल्यार अणवेपणाक कदींच जीक ना अणवेपण केदनाच ना संचेंच जावं पुरो थोडी फावटी देव दोरी लंबो सोडता म्हणटात वा चड काळ तो मनीस सड्ड मुखार वसोंक पुरो कितलो चड तो मुखार येता कितलो लांब तो काळ आसा तितलें चड पडणें जातलें तितलो सोडलो नास पडलो नास जातलो देखून आमी आमच्या दिसपडत्या जिवितांत एक सत्रायेची गजाल आमी घेवंक जाय वायट करूंक नजो करतल्यांचो संगात दवरूंक नजो जर तर वायट करतल्या सांगाता आमी आसा म्हण कळटा जाल्यार त्याच घडये थंय थंय भायर सरा कित्याक ते अणवेपण नास जावचार आसा आणि ते नास आस न्ही जाल्यार मुखार जातले जर तर तूं सांगात रावताय जाल्यार तुजे नास त्यांच्या सांगात जातले त्या देखून जेजू आमकां उलो दिता भायर सरा मगाच्या भावना आनी भयणीनो हो संदेश आमच्या जिवितांत घेवया आनी त्याच जेजूच्या उतरां प्रकार सदां जियोंक प्रयत्न करया Thank you.
सोपी सखा घी ममता मुझा भाव भयण मुझे आनी तुम्हे हे बलिदान सर्व पदवेदार देव बापा मानता तसले जाओ मोड़ मगा देवा आमच्या प्रीतीच्या बापा तुझ्या मानाक भेटोवंक फरमायला ती पवित्र देणी मोवाळ्यान मानून घे तांचे वरवीं आमीस तुझ्या दयाळ काळसाक मनशाक तुझ्या आज्ञा सदांस पाळोवंक आमकां तुज्या कृपेचें बळ दी हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमच्या सोबी आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक तीन बसूया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवीधर आणि सस्नाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व तेजो ख्रिस्त आमच्या सोम्या बरबी आम्ही तुका दिन वाचून फावो हो कायदो नी ती सोरी आमच्या फायद्याचो देनी सनी रिदम तस्या रक्त सक्षानी जेजूच्या पावलांनी सोलून आपले रगत वरवून तुजी विचित्र पदवी दाखयली हे बरी तुका साक्षी दिवच्या कामकां तूं घटकताय आनी अशें आमचे सक्तायेंत क्रिस्त आमच्या समया वरवीं तुजें बळ संपूर्णयेन पळसळटा देखून सर्गींच्या देवदता सांगाती आमी प्रथमेर निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता बापा करोस तुम पवित्र तुम सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्वा दडून ही देणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागता जाऊं ती आमकां आमच्या स्नेहा जेजू क्रिस्तची गोड आणि रगत आपलेच पिशेन कस म्हण सोसंकच्या आदी ताणें गुंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी गोड तुमचे पसोत समर्पणचे तेच परी जेवण जाता आसतना कांस घेतली तुका नव्यान थीन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पेयात ही म्हज्या रगताची कांस नवे आनी सासणी खरडाचे हे रगत पातकांचे बक्षांनी मेळच्या तुमचे पसोत आनी समेस्त मनशां पसोत हे वरवतले हे म्हजे उडसाक करात तसो गट परगटोया तुझ्या कोण सारी कोणाची बापा जेजूच्या मरणासो आणि पुनर्जीवंतपणासो आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि हो जिवीत असो म्हणतो आणि हे सर्वांची काल तुका समर्पिता तुझ्या मुखार येऊन तुझी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आम्ही तुका दिनवासता आणि जेजूची कूड आणि रगत सेवतले आम समेस्तां
पवित्र ज्ञान में एकटाई कर मन आमी नम्रतेन मगता हूँ। सर्वेश्वर के प्रीत में चिरविस्तार ले तुझे पवित्र सर्वेश्वर उगड़ास कर आनी फ्रांसिस हमचा भगवान बापा पीटर पाउल हमचा गोली बापा आनी सगले याजक वर्ग बराबर तिका प्रीतिमगांत वाड़ी पुनर्जीवनपणसो बरबर सुदरण मेलांत ते आमच्या भाव भयणींची कागुळत कर तांकां आनी तुजी इश्ट गती मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसळीत मुखा वळ पळोवंक फव कर आम समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता हांव कुंवार मरे देवाचे माय संगती सांसु जैती सोपती भगवान थंडता आनी सर्व काळ हे तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर आनी सस्तांच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पदावर वय त्यास जेजो वरवी त्यास जेजो संगता त्यास जेजोताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणात सर्व पदवेदार बापा सर्व बंधनानी वैभव तो का सासनाचा सासना आमीन। आमच्या सुमियान शिकेल्ले मागणे आता आम्ही संगता मेळून म्हणूया। आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे रास आमकां येव तुजे खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जाव आम सो दीस परतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिताव हाताळलें पुणा देव नाका पर वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सर्वण बराजे जो क्रिस्त जे येणे वर्वशा रात्रेक दिलां आमकां तुजे उपदार काकुळतीन सर्व पादकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुताक म्हणी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पादकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशा प्रमाणे तिका शांती दी आनी एक पोटान सांबाळ तूं जी येताय आनी राजभट चलयताय सस्नाच्या सस्नाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो एकामेका सुम्याची शांती वांटून घेवया। देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत घे पळया ही जावन आसा देवाची शळी सगळ्या संसाराचे पाप करता ती ह्या शळयेचे जेवणाका पयल्यात आम्ही सगळी सुभागी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो सवे
असो आणि सर्व पदवीधर देव बाप आणि पुत आणि पवित्रत्मा तुमचे आशीर्वाद घालो वचनयात ख्रिस्तची शांतीन तुमकां धरता देवा श्री वडका